Traffic disruption and safety issues have come to fore at Porvorim Giri, with commuters facing daily inconvenience due to ongoing flyover construction work in the area. नमस्कार येवकार. महामार्ग 66 हो गोंय राज्याचो महत्वाचो मार्ग आनी ह्याच मार्गार अटल सेतू सारको नामनेचो पूल पणजे शाराची व्हडविकाय वाडयता. तशेंच 2 वर्सां सावन ह्या NH 66चेर वाडलेली वाहनांची कोंडीचो सुटावो करपा खातीर म्हूण पर्वरी ते गिरी मजगतीन एक लांबयेचो फ्लायओव्हर उड्डाण पुलाची निर्मिती सुरू आसा. ह्या उड्डाण पुलाचें काम सुरू आसतना बरेचशे अपघात हे सरकाराच्या आनी कॉन्ट्रॅक्टराच्या निश्काळजीपणान अदीक घडलेले आसा अशेंच आमकां समजता. खूब फावटी जिवीत हानी जाल्ली आमकां खबर आसा. सध्या ह्या मार्गाचेर सरकारान डायवर्जन केल्लें आमच्या नजरेक येता. तरी पूण लोकांची तशेंच वाहनांची कोंडी ही वाडतूच वता. ज्या जाग्यार फ्लायओव्हराचें काम सुरू आसा त्या जाग्यार सुद्दां वाहतूक सुरूच दवरल्या कारणान लोकांक जीव मुठीन धरून वावुरचें पडटा. यो वच करतना एखादो अपघात जीव घेणो जावं येता, पूण सरकार आनी कॉन्ट्रॅक्टराच्या वतीन फावो तशी काळजी आनी सुरक्षा उपाय केल्ले दिसना. तशेंच ज्या अन्य मार्गावेल्यान वाहतूक वळयल्ली आसा त्या सुवातेर रॉंग पार्किंग केल्ल्या वाहनांचेर ट्रॅफिक सेल कारवाई करतना दिश्टी पडना. आनी म्हणूनच त्या ट्रॅफिक वळयल्ल्या मार्गाचेर ज्यादा प्रमाणान लोकांक ट्रॅफिक जामाचो सामनो करचो पडटा. लोकांचो बरोच वेळ ह्या अशा गरजे भायर निर्माण जाल्ल्या वाहतूक कोंडी प्रकरणाक लागून वाया वता. तेन्ना संबंदीत खात्यान जातीन लक्ष घालून सुरक्षा आनी सुरक्षितता दिवपाचो पुरेपूर यत्न करचो अशीच मागणी हांगासरल्यान यो वच करपी नागरिकांनी केल्या. सरकारान ह्या अशा धोकादायक प्रकरणाचेर गंभीररित्या लक्ष घालून हो प्रश्न सुटावो करचो आनी लोकांक थाकाय दिवची हीच अपेक्षा. देव बरें करूं.